तुमका सर्वांका हांव परत्या स्वागत करता. हांव जावन आसा चेतन मडता. आज तुमकां हांवें आपोवन हाडला कॅनडाचे एक प्रसिद्ध जागो, ते जावन आसा CN टावर. एक टोरेंटोचे एक लँडमार्क म्हूण सांगयात. कित्याक गे म्हणल्यार सुमार 32 इयर्स हे एक वर्ल्डाचे टॉलेस्ट फ्री स्टँडींग स्ट्रक्चर म्हूण आपले एक नांव आपणावन आसले. पूण 2007 बुर्ज खलिफान ते नांव आपणायलां आतां. पूण आतां हे 9th स्थानार आसा. सुमार 1 वर्सा पयले म्हणल्यार कोविडाचे एक स्टार्ट जावनचे पयले ह्या जाग्यार मस्तो लोक हांगा येतालो. म्हणल्यार हांगा पळोवंक मस्तो जागे आसात. म्हणजे सायडीक पळोवचे जाल्यार, फाटल्यान पळोवचे जाल्यार ते एक हॉकी स्टेडियम जावं पुरो, आनी विशीन पळोवचे जाल्यार ते एक अक्वेरियम, मागीर मुखार एक ते ट्रेनाचे म्युझियम, मस्तो जागे आसात हांगा. हे मागीर एक टोरंटोचे एक सेंटर जाग्यार आसल्यान मस्तो लोक येतालो. पूण आतां कोविडा दरम्यान हांगा लोक मस्तो उणे हांगा. तुमकां दिसतलें हांगा एक या दोन सड्डो म्हळ्यार हांगा 10 जाण आसता. कोविडाचे एक रिस्ट्रिक्शना दरम्यान आतां आमकां ते भितर वचूंक जायना. पूण ह्या बिल्डींगा विशयान तुमकां एक संक्षिप्त तरान तुमकां हांवें सांगयात. ह्या बिल्डींगाचे एक विशेशता कितें म्हळ्यार, ह्या बिल्डींगाच्या वयर गेल्यार तुमकां एक कॉन्सेप्ट आसा हेड्ज वॉक म्हणून. हेड्ज वॉक म्हळ्यार त्या बिल्डींगाच्या वयर वचून तुमकां वयर जावन सकयल पडल्यार कितें फील जाता पळय, ताचें एक तुमकां एक फिलींग येता. म्हळ्यार तुमकां ती बांदून इल्लेशें बँड करून तुमकां रावयता. तुमकां दाखयता हांगा एक फोटो आसा. ते फोटो तुमकां पळयल्यार कळटा कशें म्हणून.